भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 327 दिसाची बासोणी आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा. किर्तनांत आविश्वर 102 ओळी 17 साम चॅप्टर 102 वर्ड 17 उतार आज आमकां म्हणटा. मोगाचे न्हू दीस जावं दी जण एकल्याचो तुमचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेसो तसो देव तुमकां राखून व्हरूं दी सांबाळ व्हरूं दी. देवचित्रान जीव आसा देवचित्र सकत आसा. ह्या सगळ्याचेर देवाचे उतर आयकत आसतना देवचित्र वाचता आसतना आमच्या सगळ्या समस्येतां सगळ्या कश्टांतां सगळ्या अडकळेतां तसो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी. मोगाचे न्हू आज खंयच्याय सुवातेर तुमी आसा जावं फुरो आज देवाची उतार तुमच्या कानार पडून आसा. उतार म्हणटा साम 102 वर्ड 17 निरादराचे प्रार्थन तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. आमच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. कित्याक म्हणल्यार आज निराधारी जावन आसा आमी. आज जावं फुरो आमी अस्कस जावन आसा. आदार नातल्या बरी आसा. आमचे कुडीचे बोळ विरोन गेल्ल्या बरी आसा. आज सत्वून गेल्ल्या बरी सोलवून गेल्ल्या बरी आमी आसा. उतार म्हणटा निराधाराचे प्रार्थन तो आयकतलो आयकतलो आयकतलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू खंयच्याय संवसाराचे कोणशार रावून ह्या सांफ्रो हळ्ळें जावं हे सिटींत रावून आज देवाची उतार तुमी आयकत आसतना उतार म्हणटा की आमकां निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो आनी तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचोच ना. तूं हळ्ळेंत आसाय गे सिटयेंत आसाय गे तूं ग्रेस गे दुबळो गी या पवित्र गी या पातकी गी जाल्यार हर एकल्याचें मागणें देव आयकता. त्या खातीर आज सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवंक जाय. कित्याक ताची भासोणी म्हणटा आज निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो आनी तांच्या मागण्याची तो बिलकुल बेपरवा करचोच ना. बिलकुल बेपरवा करचो ना. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळारच आमी उस मारतानाच देवाची उतार आमच्या कानार पडून आसा. ते उतराचेर भरोसो दवरा भरोसो दवरा. देवसार कितें म्हणल्या विशयान आज ते देवसारच्या उतराचेर भरोसो दवरचे नाका. देवाचे उतर मात्र ते सकत आसा. आज म्हणटा पळय आमच्या मग लूक चॅप्टर 6 वर्स 19 लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 20 वर्स
ओळी 19-19 म्हणटा की आमकां जेजू तो दैवी सकत बायसन समेस्त गुण करतली देखून तो लोकां समोर ताका आपणूक उडातलो. प्रभू म्हणटा जेजू तो एक दैवीक सकत हर एक दिसा म्हज्या मोगाचेर जेन्ना तूं आराधनाक रावताय ह्या मिसाच्या बलिदानांत ते जेजूचे तूं नदर लावन रावताय कितें म्हणूय मेळटा म्हणल्या विशयान तूं वेट करून रावताय ताचे दैवीक सकत तुझे जिवितांत वाडोवन येता. अनुभव करूंक जाय. आमी ओन्ली रिसीव करूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर न्हू एक फावटी उडास आसा गे एक तरणाटो म्हणा लागलो म्हाका सुमार 23 years असो तरणाटो म्हणा लागलो गे ब्रदर आमी एक शिकपाक पारगांव वचूंक चिंतलें आनी म्हज्या एका सैऱ्यान आमी सैऱ्या कडेन लॉन विचारलें तो जायते फावटी यस ना जाता जायना म्हणीत रावलो. एक फावटी म्हणा लागलो पळय हे फावटी ये मेळया म्हणा लागलो आनी व्हड आशेन हांव मम्मी कडेन सांगलें ह्या फावटी खंडीत जर म्हाका तो कितें हेल्प करतलो हांव भायल्या गांवांत येतलो बरें शिकतलो 1 वर्स म्हजें मास्टर करतलो ताच्या मागीर हांव एक बरें घर बांदतलो आनी तुमकां बऱ्या रितीन हांव पळयतलो एक आशा म्हजे भितर आसली ब्रदर. आनी तो ग्रेस्त मनीस जायते वर्सां भायल्या गांवांत असलो आयलो आनी हांव गेलो आशातून वचूंक आनी तो बस म्हणलो उलयलो एकच म्हजी आशा तूं केदारा पयशे दिता कितले दिता कशें दिता तीच म्हजी आशा. हांवें अकाउंट नंबर सगळे घेवन गेला आनी म्हजी डॉक्युमेंट्स हांव कितें करूंक येता सगळें ताका क्लियर करूंक आशिल्लो. तो इतलेंच म्हणून सगळें उलोवन जावंक आनी इतलें म्हणा लागलो गे गांवांत ती बरी कॉलेज आसा हांगा बरें शिक आनी गांवांत बरें काम मेळटा हांगा तुवें बरे पयशे जोडयात. एकदम निराश जालें म्हाका एकदम बेजाराय भोगली कितें करचें म्हूण कळूंक ना. एकच फावटी माथ्यार कितें पडल्या बरी जालें निरासपण हांव घरा आयलो निरासपण त्या दिसाची निरासपण आतां जाल्यार म्हज्या काळजांत आसा. ब्रदर देवान म्हाका दुसरी वाट दाखयली हांवें देवाक सोडूना. त्या दीस एकच समय चिंतलें ना सोम्या आज जावन निरासपणान ह्या घरांत पाटी वेता आसा तूं म्हजो सोमी निराधारांचे मागणें तूं आयकताय आनी प्रत्येक त्या मागण्या तूं कान दिते. साम 102:17 कीर्तन 102 ओळी 17 म्हणटा निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. त्या दीस आमी एकच मागलें हांव शिदा घरा वचूंक ना ब्रदर हांव शिदा इगर्जे गेलो. ग्रोट्टो आसलो बाय त्या कटकट्या वतांत हांवें तरणाटो जावनी हांवें कोणाचेर नदर लावना. त्या ग्रोट्ट्याच्या मुखार दिमिगान दोळ्यांतली दुकां गळोवंक लागली मोरये मायेच्या मुखार माये आज हांव निराधारी जावन आसा खंडीत जावन तुवें तुज्या पुताले मागोवंक जाय तुजो पूत तुजे मागणें आयकतास. आज म्हजें काळीज म्हजें मौन सगळें हांव म्हजे जेजूक दिता. त्या दीस थावन कंटिन्यू ताणें मागणें करूंक सुरू केलें आमच्या मागणें ताका मेळोंक ना. मागीर 3-4 दिसांनी ताका आमचे 4 नाल्लाचे मागणें मेळ्ळें. हर एक दीस 3 जावन 4 पवित्र आराधना भाग घेवन बळवंत जावन रावलो. त्या म्हणटा की पळया लोक 6:19 म्हणटा की जेजू ताणें दैवीक सकत बायसन समेस्त गुण करतले देखून तो लोकां समोर ताका आपणूक उडातलो. त्या काळजांत एक घाय पडले म्हज्या मोगाचेर त्या काळीज तुटून गेल्या बरी जालें भोगसूंक जायनातलें एक निरासपण जाल्यार हर एक दिसा येवकरिस्ता मुखार आसतलो मिसाचें बलिदान. सोम्या आज म्हजे भितर एक उदासपण आसा निरासपण आसा सलवणी आसा जायतच ना म्हणलो भरोसो आज जायतच ना म्हणली एक सकत म्हाका आज कश्ट ते आसा जाल्यार तुका साध्य म्हणलें कितेंच ना. हांव तुज्या मुखार आयलां म्हजे दीस पाशार जावन गेले जाल्यार देवान ताका सोडूंकच ना. कोणाच्या मुखार आदार दिलो पारगांवांत पावलो देवान ताची वाटयो सगळे उक्ते गेली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हर एक दिसा मागता आसतना ते सकत आमी रिसीव करूंक जाय. हो तरणाटो म्हणलो म्हजो कसन म्हजो सैरो दिता म्हूण हांव आशेन गेलो जाल्यार मनशान दिवना म्हज्या देवान वर्तेक सक्त्यान म्हाका भरलें आनी म्हाका भरोसो आसता एक दिसा तुटलो दुसऱ्या दिसा तुटोंक ना ब्रदर हांव परतून बळवंत जालो आनी चड म्हज्या मागण्याचे लेवल वाडले. म्हाका भरोसो जेजून मात्र म्हाका दिचे जेजून दिचे तितून भशेन हांव म्हज्या सोम्याक सोडचोच ना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर मातये प्रमाणे शुभ आता हांवें 14:30 म्हणटा थंयच्या लोकांक जेजूची वळख धरताच चारय कुशींनी सांगून धाडले. लोक आपल्या पिडेस्तांक ताच्या सरशीन हाडी लागलो आनी ताच्या आंग वस्त्राचे देगेन पुणी हात लावंक पिडेस्तांक सोड म्हणून ताचे उपकार मागी लागलो आनी आपडलेले समेस्त
बरी जातली. जेजूची मुस्तक्या पडली, जेजून आयिल्ली समेस्त सगळी बरी जातली. म्हळ्यार जेजू ताणें दैवीक सकत वाळटली. दैवीक सकत मोगाचें संवसारी वस्तू ताणें ही सकत मेळना. इवन खंयच्या मनशांत जावन वस्तूंत जावन दी आनी कोणातून ही सकत मेळना. एकच सकत तुवें जिवितांत दैवीक सकत जेजू थांव आराधनांत एवकरिस्तांत देवाची उतरां दवरी. दैवीक सकत तुज्या जिवितांत वाळून येता. हर एक दिसा आमी रिसीव करचे आनी अनुभव करचे. समया तुजें दैवीक सकत आज हांव अनुभव करता आसा. 12 वर्सां रक्तस्रावाचे ते स्त्रीयेर जेजूचे दैवीक सकत अनुभव करून येतली. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव अल्फा आनी ओमेगा, हांव आरंभ आनी अंत. हांव काल आसलो, आज आसा, फाल्यां आसतलो. त्या खातीर आज कोणाचेर पातयेर दवरूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर हांगा म्हणटा की आनी आपडलेली समेस्त जेजू ती सगळी बरी जाताली. परतो मार्का प्रमाणे शुभ वर्तान 23:10 म्हणटा की ताणें सबार गूण केली. गूण केल्ल्या निमती हर एक पिडेस्त ताका आपडूंक म्हूण ताच्या आंगार पडटलें. कित्याक ताणें सबारांक बरें केलें. सबार इतल्या बऱ्यापण ते जिवितांत देवून येता लेगीत ते आपडूंक म्हूण लोक वद्दाडटलो, चिरडाटलो, उरडाटलो. म्हज्या मोगाचें न्हू. आज त्या सुमेचे पातयेर येवया. आज तुमचो दीस सामको कश्टाचो जाल्ल्या बरें जाला. निरासपण, अस्कतकाय, असमाधान, बेजाराय, खंत तुमच्या जिवितांत कश्ट ते आसा. पिडा जांफरो आज हॉस्पिटलांत आसा, करगते आसा. हर एक दीस एकच सकत तुज्या जिवितांत येवन येता ती जेजूची दैवीक सकत. जेजूची दैवीक सकत ताचेर नदल राया. मागा मागणें आमचें वाडोवया. भावार्थ आमचो वाडोवया. समय ते बळवंत जावन रावया. म्हज्या मोगाच्या दिसांनी हर एक सवत आउटरीच्या वेते आसा. हजारांनी लोक त्या सुवातेर येता. कितोय टेस्टमनी हांव आयकता म्हणल्यार रे आराधनान जेजून आमकां आपडले. एवकरिस्ताच्या बलिदानान जेजून आमकां आपडले. आराधन करता आसतना आमची भितरली काळजां म्हणून परिवर्तन जाली. आमी नवी जाल्या. मोगाचें न्हू. दिसान दीस आमी नवी जायचे. परतून फाटी वयचे न्ही. आमच्या माथ्यार वचे हर एक दीस पडूनच आसा. निरासपण येवनच आसा. कश्ट येवनच आसा. सकयल घालता सकयल ट्राय करता आसा जाल्यार आमचो 1 पावंड वाडाचे शिवाय आमी रिवर्स येवंक नसो. त्या खातीर आयजाया 45:2-3 11 वळे म्हणटा की हांवच तुज्या मुखल्यान वता. हांवच तुजो देव तुज्या मुखल्यान वता. आज केदेय व्हडले दोंगर आसूं दी समतोल करता. त्या खातीर दोंगर कितले येवं दी आमच्या देवा सांगात रावले वच जाल्यार देव समतोल करता. तुवें करची गरज ना. ओन्ली तुवें आनी हांवें त्या सुमया थंय बळवंत जावंक जाय. आयिल्ले दोंगर ओडले न्ही. आयिल्ले दोंगर व्हरते न्ही. आयिल्ले दोंगर आमचे जैत व्हरूंक जावचे ना. कित्याक म्हळ्यार आमी सुम्या ते आसले वच जाल्यार आयिल्ले दोंगराचे व्हरतो म्हजो आनी तुजो सोमी जेजू क्रिस्त सडवण धार जावन आसा. आमेन. गायनात भाग घेवया. हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुजे रावपाक येता. जेजू मोगाळा
प्रेज द लॉर्ड. म्हाका म्हजें तें बरेंपण लाभल्या खातीर हांव साक्ष दिवंक शेतां. म्हाका सुमार तेंपां तावन तकली गुवळ आसली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी कोंकणी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिल्लें तें हांव सदांय म्हज्या मागण्याच्या वेळार रिपीट करनासली आनी आतां हांव मस्त बरी जाल्या. देवाक जावं आर्गां म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं. हांव कोडयार जावन उलयतां. 3 साक्ष दिवंक शेतां. पयलीं म्हज्या 3 वर्सांच्या नातवाची. ताच्या कानांत आमकां कालेंगी वायट दिसतालें. कालें म्हूण कळोना. सुमार 1.5 म्हयनो भर आसलें. तशेंच सोड्ड्यार बरें न्हय म्हणून डॉक्टरांची अपॉयंटमेंट काणकोणाक चिंतलें. ती UK आशिल्ल्यान अपॉयंटमेंट्स एमर्जन्सी केसीसांक मात्र मेळटात. पूण आमच्या मागण्याचो फळ जावन अपॉयंटमेंट मेळ्ळें. पूण त्या दिसा डॉक्टरान तें काडूंक जावना. सेकंड अपॉयंटमेंट 15 दिसां उपरांत मेळ्ळें. पूण त्या दिसा म्हज्या नातवान डॉक्टराक तसो कान आपटूंक सोडूना. मागीर 10 डेजा उपरांत थर्ड अपॉयंटमेंट दिलें. तें ऑक्टोबरांत कार्मेल गुड्यार आशिल्ल्या रिट्रीटीच्या 3ऱ्या दिसा. त्या दिसा सकाळीं ते जेजू कडेन नातवा पसून मस्त मागलें आनी कानांत आशिल्लें वायट वस्त गेल्यार साक्ष दिता म्हळें. सांजे रिट्रीट जावन घरा पावल्या उपरांत दुवेचें फोन आयलें. ताणें सांगलें की त्या दिसा तांकां बरो इंडियन डॉक्टर मेळ्ळो आनी ताचो कान क्लीन केलो म्हूण. इतलो व्हडलो उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या जाव्याक ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जावन लायसन्स मेळ्ळ्यार साक्ष दिता म्हणलें. तो पास जाला आनी ताका लायसन्सय मेळ्ळा. तिसरी साक्ष म्हज्या जाव्याक पर्मनंट काम डिसेंबरा भितर मेळोवंक मस्त मागताली आनी ताका डिसेंबरांत पर्मनंट काम जालें. प्लस ताचें स्पॉन्सरशिपाचें काम जातच आसा. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव आर्गां दितां. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, एडोर यू जीसस. मे गॉड ब्लेस ब्रदर प्रकाश अँड हिज टीम अबंडंटली. 5 बासोनी आमी जणीं उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार. तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पोडाना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. Hello, I'm Sansia. I would like to share my testimony. I was diagnosed with peroneal abscess, experiencing intense pain. Despite praying, watching adoration and using Ayurvedic medication, there was no sign of improvement. Feeling disheartened, I consulted a gyno who recommended a surgeon. Through surgery, though the pain lessened, I continued to experience discomfort. Yet, through prayer and divine strength, I found the courage to endure. At times, we may not receive what we desire, leading us to believe that God isn't listening. However, it's often because God has better plan in store for us. I thank God for being with me every time in pain and healing me. I thank Brother Prakash and the team for sharing prayer and adoration videos that bring us closer to God. Thank you. Praise the Lord. हॅलो ब्रदर, प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशयतां. पयले सुवातेर म्हाका केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन आर्गां दितां. पयली टेस्टमनी म्हाका बॅक पेन आयिल्ली. हांव डॉक्टरा कडेन गेल्ली. म्हाका बोन जरला म्हूण डॉक्टरान सांगलें. दूख उणें जायना जाल्यार MRI काडीचें म्हणलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घाल्लें. तांणी देवाचें उतार दिलें. हांवें मस्तपुटी रिपीट केल्लें. एका हप्त्यान म्हाका MRI काडूंक नाका म्हळें डॉक्टरान. जस्ट बॅक पेनाक बेल्ट दिलो. आतां बॅक पेन म्हाका उणी जाल्या. सेकंड टेस्टमनी म्हजें थायरॉयड आनी शुगर उणें जायनातलें. थायरॉयडाक मेडिसीन चेंज केलें डॉक्टरान. मागीर हांवें पेटिशन घालें ब्रदर प्रकाशाक. म्हाका देवाचें उतार दिलें.
हांवें अरावंड 6 मंथ रिपीट केल्लें. मागीर चॅक करतना थायरॉयड आनी शुगर नॉर्मलार आयलां. चड म्हाका काम नासतना 2 years जाल्लीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. हांवें देवाची उतर मुस्तपुटी रिपीट करतलीं. लास्ट टायम ऑक्टोबरांत भिकरणाकट्टे रिट्रीटीक गेल्लीं. फस्ट डे रिट्रीटाच्या दिसा सांजेर म्हाका जॉबाचे कॉल आयले. इमिडिएट जॉयन जा म्हणलें. तशें हांव इमिडिएट जॉयन जालीं. इतलें सर आजापा म्हज्या जिवितांत आनी म्हाका बरी भलायकी दिल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सर टिमांक म्हज्या खातीर दीस रात मागिल्ल्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांचेर देवाची धराण आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, एड्यूर यू जीजस, हालेलुया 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 आमेन. एक घडी आमचे हात उक्ते दवरया. म्हज्या मगाच्या न्हू आज हन्नावर म्हणटात कितें म्हणल्यार सुवातेर हेजें ह्यूज कन्वेन्शन त्या खातीर माग्या कन्वेन्शना खातीर प्रत्येक तरान मंगळार बुधवार ब्रेस्तार माग्या आमी सुमेची दैवी सगळं जण एकल्याची देवणीची तरी मंगळा बाप्पा आज हांवें मागता प्रत्येक तरात सगळ्या स्टुडंटांक भुरग्याची एग्जामी सुरवात जावन आसा SLCची आनी दुसरी एग्जामी आसा. सोम्या आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी कश्टान आसा, वायटाक सांपडोन आसा, बंदकणीत बुडोवन आसा, सोम्या हाताकडलें काम तांच्या पोंताक पावना, आयच्या दिसा तांची वाट तूं ते कर. तुज्या पवित्र नांवाची विस्वास दवरून ह्या जण गरजेवंता खातीर आमचे कडेन माग म्हणला तांच्या खातीर कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणी हॉस्पिटलात टेस्टाक वतात आनी कोणी खंयचे काम हात करूं येता ह्या जाण एकल्यांचेर तुजी आशिर्वादां तुजी बेसांवां तुजी कृपा देवय तुज्या पवित्र रक्तान ताका देवन नितळ कर आशिर्वादीत कर. जेजू आज मागता मंगळार बुधवार ब्रेस्तार ह्या प्रत्येक जाणां मठांतगेर जावच्या कन्वेन्शनाचेर वर्ती आशिर्वाद देवय तुज्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान नितळ कर. जेजू तुजी कृपा ह्या सगळ्या लोकांचे देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान तुमकां कळीत आसता प्रमाणे आज म्हणटा मंगळार बुधवार ब्रेस्तार मठांतगेर ह्यूज कन्वेन्शन येया कारवार कुमठा होन्नावर इवन भटकळ ते असो ते मुर्डेश्वर सगळे असो येया आनी सांगात म्हणून एका मनाची जावन आमी ते जेजू आराधना करता आसतना हे दैवी सकत आमी अनुभव करुया. पिडेस्तांक तरणाट्यांक भुरग्यांकी विशेष वत्तायेचे आपण आसा. तुमकां एग्जाम आसा व्हडना आमी एग्जाम तर मागता तुम्ही लेट वेळ जाल्यार येवी येता नाजाल्यार तरणाट्यान वेळ आसल्यार येया आनी सुम्या सांगता रावून आमी बळवून जावया आनी प्रत्येक एक नामान बरी तुमी ह्या कन्वेन्शना खातीर मागोवंक जाय. टेस्ट प्रत्येक तरार हांगाची अनाउन्समेंटींग आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू विशेष एक मांडोळ जावन आसा होन्नावर मठांतखेरी स्टेला मेरीस ग्रावंड त्या सुवातेर 3 दिसाची ओपन आउटरीच जावन आसा. 5, 6, 7 म्हळ्यार आज फाल्यां परवा सकाळी 9 वरां थावन सांजे 4:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मिस्टेची बलिदान आनी विशेष ती पवित्र सक्रामेंताची आराधना भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडेस्तांक विशेष ती आपोवणें आसा. सांगा एकामेका येया वडा संख्या आमी आनी सगळे एंटायर टीम आनी ह्या जाग त्या सुवातेर आसतले आनी सुमेची दैवी सकत आमी जाणेकले अनुभव करया. तशेंच म्हज्या शुक्रारा शनिवारा आयतारा 8, 9, 10 तारखेर प्रत्येक तरा नंदगाड मेरिकल क्रॉस तुमकां कळीत आसा 8 तारीख नंदगाड मेरिकल क्रॉस सकाळी थावन सांज पर्यंत सकाळी 9, 9:30 थावन सांजेर पर्यंत विशेष अर्गा वाकाणी आराधन आनी मिसेचें बलिदान त्या सुवातेर आसतलें. आनी तशेंच 2 दीस म्हळ्यार 9 आनी 10 तारखेर सेंट अँटोनी चर्च कॅम्पस बेळगांव त्या सुवातेर सकाळी 9:30 थावन 6:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मिसेचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताचें आराधन सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सगत आमी सगळे अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें म्हज्या नातरान 40 नातरांची एग्जाम बरी जावंक आनी तें बरें मार्क घेवन पास जावंक. ताचे आमचो रिजल्ट येयलो ती बरी मार्क घेवन पास जालीं. देवाक हार्गा आनी वगडाप. Jesus, thank you Jesus, praise you Jesus, love you Jesus, adore you Jesus. अशें सदांच मेगल नातरान टॉप दवर आनी हेल्थान दवर. हालेलुया हालेलुया आमेन. गुड मॉर्निंग ब्रदर. हांव कॅरोलीन बचपेतावन. हांवें म्हजो पांयाची गांठ
सुजुल्ली आनी दूख आसली सोलून आंगणातली देखून हांवें ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें. तशेंच म्हजो नातू 3 वर्सां म्हणसर उलयनातलो ताकाय हांवें देवाचें उतर विचारून पिटिशन घाल्लें. आतां म्हजो नातू 3 वर्सां उपरांत उलोवंक सुरू केलां. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा आनी होगळाक. तशेंच म्हजो पांयाची गांठ दुखी गूण जाल्या देवाक जावं अर्गां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या विसाव कामाक जैत मागता. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. I would like to testify on behalf of my mom. Couple of months back, there were certain problems arise in her life. So we put a petition to Brother Prakash. So he gave us the Bible verse. During our family prayer, we repeated it every day, and within 3 months, all our intention was fulfilled, and our loving Lord Jesus gave us more than what we expected. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus, and thank you, Brother Prakash and his team. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. गोंयचो ललिता जेनिशा खातीर हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन मागून लायल्या मागणें केंस वयता म्हणून तेका लागून वयची बंद जालें. ताका हांव देवाक अर्गां दिता आनी होगलाप दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमान देव बरें करूं म्हणटा.